my YouTube family, good morning. कशें आहाय सगळीं? आम सगळीं आहाय बरें. बाबा होचे हेटा दिसती पडटा आसलो तुमकां न्हू. होचे कॉलगेट दिलो आहा ते खेळपा. कॉलगेट यो, बॉटल यो, आंडी यो, सगळे ते सजाय तेका कांदे, बटाटे हेडपा. सामको बिजी डे. आज हांव क्लिनिंगाकू आपयला प्लस मारगांव वचपाचें शॉपिंग करपा कित्या फाल्यां 16th आनी आमगेली सायबीण. ओके आनी बरे दिसा येयलचे सायबीण. सो 16थार बाबा गेलें बीन 9 months कंप्लीट न्हू. सो तेगलोय न्हू फोटोशूट करपा जायो. तेगलोय फोटोशूट करपा जायो. आतां चोयता कितू टायम मेळटा आनी कितें. आतां बायल ती येतली कामां. सो तेंकां सगलें सांगोन मामा हिंग दवरून मामा सांगला कांय रांदनाका थिंगासो मार्गासो येता आसतना कितें हाडटो म्हळें जेवपा. कांय रांदपा आनी वचनाका तूं सोमतें हांव ना म्हटली तूं तेंकां सुपरवायजींग कर म्हण सांगलें. हांव सगळें सांगोन वयतलें कितें कितें निवळ करपा जाय तें. आनीक आहा म्हाका काम बाजरां सगळें शॉपिंग दाखयता आनी सगळें हे पाटी आयटम न्हू होममेड आहा आमगेलो दिवपाचो. सो तेका लागून सगळें कितें लागत तितलें तें घेवपा जाय. मातशें वक्तान सांगता कितें दिताय तें बीन. ओके आतां उठोलें ब्रेकफास्ट करता रेडी. चपाटी चाव एज युजल ती रेडी करता आनी मागीर तुमकां मेळटा. ओके टेबल डेकोरेशनूय करपा जाय. सो आय एम एक्सायटेड. आनी हे पाटी हांवें कलर चूज केला म्हगे फेवरेट आनी म्हाका दिसता 2 म्हयने पयलें डिसायड करून दवरलें की म्हाका होच कलर जाय म्हणून आमगे सायटीन हे पाटी. सो येस फ्लावर्स ऑर्डरूय दिवपा वचपा जाय. जायत काम हा आयचे दिसा हाल आनी म्हाका भायली काम कांय करूं नाका कित्याक हाल म्हाका बिजी घरां भितर रावपा जाय सगळें अरेंजमेंट्स चोवपाक तेका लागून. ओके सो हो बाबा हेटा आनी हांव तुमकां मेळटा. सो गायज बाबागे न्हू फोटोशूट करता. क्वीक फोटोशूट सारको थिंगा मागीर इफेक्ट्स घालतलें. ओके सो तेका लागून म्हाका टायम मेळना. एश कोन्न केला बॅकड्रॉप हिंग हांव आनी आहा आमगेलें टीम ती हांव एडिटाचेरूय बसयतलें सगळें. ओके आनी 9 नंबर हांवें पाटी एश कोन्न केलें. रेडी हाय आतां भायर सोले हांव मारगांव वयता. ओके क्लिनिंगा लायला मनशां सगळें आज बिजी डे. आज हांव नोको कित व्लॉग कोता आनी कित म्हूण चोया देरी आसतना आय वील ट्राय माय बेस्ट. ओके सो तुमकां मारगांव मुज बराबर केलें. आतां मातशें बाजरां हितून वयता शॉपाचे ग्रोसरी शॉपिंग करपा. ओके भाजी बीन घेयली आतां यो तुमकां हाडोली गाडी पार्किंग मेळना. आतां तेशी वचून पार्किंग करमेना गाडी परत हाडून पडली. आतां वयताय आमी घरा. वयता आसता कितें बिर्याणी कितें कलेक्ट कोतालें सगलें जालें. ग्रोसरी वेजिटेबल फीश म्हणून कुणी आतां सांगलो हांवें मातशें घेया म्हूण. सो तो बीन हाडून बीन दिल म्हाका. आनीक चिकन बीन घेयलें सगलें घेयलें. आतां फकत घराको वचपाचें आनी थिंग क्लिनिंगा लागपाचें. आतां टेबल डेकोर बीन सगलें आहा न्हू आनी फ्लावर ऑर्डर दिवपाक बीन तेसो करपाचें. ओके सो मेट तुमकां. ओके गायज आम घर पावली. घराको वचोन चिकन आनी तांती घेयलो ती सगळी ड्रॉप केले आनी हेवी सामान आहा तें हिंगा आहा गाडी. आतां मामा बरे हिंग डॅडी जेवण दिवपा येयलोले. आम गाडयेक उलय पावस सामको चोय आरशाचो बीन चोय कितलो पावस तो मोठो आनी सोंत्री हाडना आनी डॅडी जेवण दिता. फ्लावर ऑर्डर्स बीन सगळें केलें. लायट बीन चोय लायट बीन घेयली टेबल डेकोर करपा बीन. ओके म्हणजे मुगे सगळी भायली काम जाली अशी.
आतां बायक तेक मातशें बायक चलय म्हळ्यार हांव गाडयेन वयता आनी मागीर आमगे रस्तो न्हू तो सारको गाडी कांय देंवना कितकोन हेवी येवपान वतली सो बायकान म्हज्यान मागीर देंवोवपा जात न्हू रोखडें रोखडें तेका लागून बायक हें कर म्हळें मागीर भायलीं कामांनी नाय म्हगेली टेबल डेकोरेशन करपा न्हू ब्लॉग हांव चोयता हितूंक एड कोत्तलें नाजाल्यार हांव तो सेपरेट डेडिकेटेड ब्लॉग तेका दवरतलें टेबल डेकोराकूच ओके तें मातशें सांगता आनी बिरयानी हाडयचय मासाचे पोटाक भूक आनी लागता कितें करया ब्रेकफास्टाक एकू ब्रेड खायलोलो कांय आनी मिडल खूंय एशें कोन्न खायलो ना कांय आनी मग पावस आनी तामना कापे ताणी ओपन केल्या गॅलरीची तीग सगळ्यांक फालोडा आसा पुजा अशें सो चोयता डॅडी जेवण दिता आनी आतां वचपाचें घरा म्हाका दिसता हेचो पावसा आनी तें देंवोवपा मेळटा म्हूण तशें बेजार येयलें मागीर मेळटा येयलीं जेयलें खुयलें सगलें आतां टेबल डेकोरेशन कोता होच टेबल डेकोरेशन आपूण खंय हेल्पर रेडी गेलो हेल्पर रेडी न्हू रे नानू सो इन इवनिंग टायम चावा रेडी कोतालीं कटींग कॅरट मागीर फ्रेंच बीन्स बीन कटींग करून सांगलोलें कॅबेज बीन सो ती हावस हेल्प सगळीं कटिंगा लागलोली आनी हे हावस हेल्पाक एक क्यूट बेबी आनी बाबा सो हे आमगे बाबा कितें कोताय ती हेल्प कोताय आमकां कटिंगा बरी क्यूट सारकी दोगांयनी सगलें कोत्ताय चोय न्हू हांव कस्टर्ड आनी पुडींग कोत्ता ओके म्हळ्यार पुडींग म्हळ्यार रेडीमेड हें हाडलोलें हेंचो ही 2 हाडली आनीक हेचें कस्टर्डाचें ओके सो हे 3 पॅकेटां कोता 2 स्पुनां 1 पॅकेट वयता हें ओके आनी हेका हाफ लिटरा 2 पॅकेट वयता एका हाफ लिटर दूद वयता ओके सो तेश कोन्न सो हें रेडीमेडू हाडा हें तेका लागून ओके सो हें फटाफट हांव करून दवरता म्हाका सिटीतू ना दूद हाडला आनी बायका टुलाकू हा सगलें शी म्हणजे खबरो आयची दिसाची Okay, I don't do the node now. No water gone. So I'm going to make it. Hey, kukuru no? Pudding a kukuru? Nothing. Okay. So yes, I will do the jam. मातशें चोयता बॉयल करपाचें मागीर एड मिक्स टू द बॉयलिंग मिल्क विथ कंटिन्यूअस स्टरिंग बॉयल 2-3 मिनट्स pour gently to the topping in जालें ओके सो हेजें हांव शुगर एड करपाना मिल्क मेड घालतलें मिल्क मेड हाडलें सो तें घालतलें ओके आनी आतां सायबिणीकूय वचपाक जाय आनी आयज सायबिणी वचपाक मेन कितें आयज सांगपा जाय न्हू हाल सगळीं आमगे येयाय म्हणून तुमकांय सांगता हाल सगळीं आमगे येयाय तूं ब्लॉग चोयता म्हळ्यार आयज आमगे सायबीण आसतली घरा सायबीण बीन येता म्हळ्यार बरें जाता सारकें उमेद म्हाका बीन लायक सायबीण बीन सेलिब्रेशन So एचे 1 2 3 4 5 6 घाल caramel काळे कीट सोया सॉस एशे हें न्हू मातशें फ्रिजीन दवरता सेट जावपाक
मातशे बॉइलिंगा येन दी मागीर तितू एड करपाचे पुडिंगा मिक्स इतू एड करता हांव मिल्क मेड आनी मागीर हेचे हे कस्टर्ड मिक्सचर ओके सो हेचे दिस इज द वन केसो फ्लेवर फ्लेवर चॉकलेट दिसता ना कॅरेमेल पुडिंग तें कॅरेमेल तें चॉकलेट फूड हें न्हू तें तितून शुगर बीन सगळी आसता नो शुगर नीडेड म्हण गायल तेणी सो हें बॉयल येयलें म्हणटरी तें सगळें पोर करपाचें आनी बॉयल येयलो ओके सो हें आख्खें गायलें पयलीं म्हाका मिल्क मेड बरें लागना आसलेलें आतां केन्ना एशें कोन्न फंक्शन्सांक आहा तेन्ना वाडटें नाजाल्यार शुगर यूज करता मिल्क मेडाचे मातशें बरें येता टेस्ट आनी कलरूय बरो येता आज मातशें निवड करपा बायला पयलो हांवें बायले म्हणजे ती स्वताची येतली आनी तिचे हावस हेल्प सो दोगांय मेळोन मातशें क्लिनिंगा बी काम केलो म्हूण हिंगे बाब जालें घर निवड आनी सगळें सो स्नॅक्स सांगलो नाही न्हू कितें डिसायड केलें तें स्नॅक्स न्हू हांव हें दिता चाव चाव प्रॉन्स चाव चाव प्रॉन्स आनी एग घालून करतलें आनीक डेरी मिल्क चॉकलेट हाडलें 5 रुपीजांची सो ती एक दितलें ओके जालें कित्याक हे पाटी न्हू एक ना जाल्यार दोनूय वस्तू म्हूण सांगले तेणी फुडाऱ्यान आमगे डिसायड केला एक ना जाल्यार दोनूय वस्तू म्हूण आनी रेडीमेड आयटम्स कांय ना म्हणजे अशें करून दिवपा जाताय ना चड कोण ट्राय करे होम मेड म्हूण आनी बाबागे ते दिसा 9 मंथ्सूय कंप्लीट म्हणटरी सो हांवें डिसायड केलें चाव चाव दिया बरें हा न्हू सांगलें म्हाका सायबिणी गेलोलें मागीर म्हगे फ्रेंडागेर ती नेबर फ्रेंड सो थिंगा डिनर केलो आनी येयलें मागीर मामा गेली आनी हे सगळें बाबागे बीन कोता केन्ना म्हळ्यार लेट जालें न्हू आतां न्हिदपा येयला सो आतां ताका न्हिदायता आनी हांव बीन न्हिदोता ब्लॉग कोता एंड ताका लागून आतां हांवचे ब्लॉग अपलोडाक आयला 2-3 दीस जाले दिसत म्हाका ब्लॉग मातशें लेट येताय पूण मिस करपा ना ब्लॉग आयनासतना घालतलें ओके कित्याक जाणटू घालपाक जाय म्हाका ब्लॉग आनी हाल्या ब्लॉग मिस कोनाकाय हा हाल सायबिणी ब्लॉग घालून गेलो स्पेशल सारको ओके सो तो मातशें मिस कोनाकाय सायबिणीचो हा बरी करून मोगान वेलकम करपा सायबिणीन आदार दिल्या पुरो सगळें चिंतलो भाशेन सगळें जाता अशें यू नो एंड ऑफ मोमेंट लायक सगळें सॉर्ट जाताय थिंग्स ओके जाग्यार येता सगळें लायक पयलीं अशें करून एक क्वेश्चन आसता न्हू बाबा हा कितून जातलें सगळें रांदपाचें करपाचें बीन पण देव तितलें आदार दिता सायबी माय तितलें हें करता कोणा सांडना यू नो सो येस आय एम हॅपी एंड आय एम एक्सायटेड and this time it is my favorite color also my favorite color purple lavender so candles I अजून दाखवले नाही तुमकां न्हू candles हांव हाल्यां दाखयतलें ओके so yes vlog end कोता do like share comment and please do subscribe to our YouTube channel okay guys bye love you all see you in my next vlog